सुरवात दिवया. सगळीं उबी रावन बरोबर हें मागणें आमी करुया. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बायगोन फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दिन वाचता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर तिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिसियोनारी उर्बेन शिव वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकांचे दोबाचीक दाखोवणी तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र कुर्साच्या बळान आमचो एकचार तिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन संवसाराक बरवासो दितली शिव वर्तमानाची उर्बेवन परगटणारां आमकां कर. आमेन. Check, test. Mic testing 1 2. Mic testing 1 2. Check, check, test. Check, check, check. Check, test. Check, check, check. Mic test. Check, check. देवाची विधी सोरी हांव वेता, खुशालकाय संतोष म्हाका दितलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। भावा भयणीनो, आयज आमी व्हडा दबाज्यान आनी काळजाचे भक्तीन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची दोबाजीक परब समोर उरता। आयच्या सेवा धर्माची विशय जावन आसा जेजून केलां तशें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या देखीन आमी करुया। निमाण्या जेवणार जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुवन तांकां सेवे चाकरेच्या मुनियारपणाची व्हड देख दवरली आनी आपणें केलां तशें करूंक तांकां आपोवणें केलें। काळा काळी वेगवेगळ्या संदर्भान देव मनशांक आपयता, आकारता आनी जेजू केला तशें करूंक पाठयता। व्हडपणाचें जिविताचें सपनां सपनांतलो तेन्ना भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक जेजूच्या पावलांनी चलच्या सेवे चाकरीच्या आपोवणेक देवान दिलें। हें आपोवणें स्विकारून आपलें घर दार सोडून तो आमच्या गोंयांत आयलो आनी आपल्या सेवे चाकरीच्या मुनियारपणा वरवीं जेजून केलां तशें करून आमकां व्हड देख जालो। आयचे परबी समयार ह्याच भाग्यवंताची देख दोळ्या मुखार दवरून जेजून केलां तशें आनी आमी करूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागोया। आनी आतां हे मिसांत वांटो घेतना आमी पातकी म्हूण वळखून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमच्या पातकांचें भोगसणें मागुया। काळजांतान दूख दोतल्यांक भोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला। सुमया काकलूत कर। सुमया काकलूत कर। तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय। क्रिस्ता काकलूत कर। क्रिस्ता काकलूत कर। आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय। सुमया काकलूत कर। सुमया काकलूत कर। सोर पदवेदार देव आमची समेस्तांची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं। आमेन। मोहिमा देवाक ऊंच स्वर्गी, शांती ताच्या इश्टांक संवसारी। सर्वेश्वरा देवा, स्वर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता, तुज्या चळवळी पासत आमी तुका वाखाणटा। सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुता, सुमया देवा देवाचे चेडे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर। तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे। कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर। आमेन। प्रार्थुया। बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक सांत फ्रांसीस शावियराक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसान देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतले। त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे तानेन आमचीं काळजां लासूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगूं। हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं। तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक। आमेन। जेरेमियास प्रवाद्याचे पुस्तका वेलें वाचप। सोर्वेस्पोराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें, कुसव्यांत तुका आकारचे आदीं हांवें तुका ओळखल्लो, तूं जल्माचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला। हांवें म्हणलें सोर्वेस्पोरा पोडे हांव उलोवंक नोकलो हांव एक भुरगो. पूण सोर्वेस्पोरान जबाब दिलो हांव एक भुरगो अशें म्हणून नाका. हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवं नाका कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सोवे हांव आसा उलयता तो सोर्वेस्पोर. तेन्ना सोर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पळे म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतरें. आमचो जबाब सगळीं म्हणुया. म्हजें ओंठ सोर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगटतलें. सगळीं म्हणुया. म्हजें ओंठ सोर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगटतलें. तुका शेरोना येता सोर्वेस्पोरा म्हाका कदींच फटवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय म्हाका निवार. म्हाका चित दिवन आयक म्हजें तारण कर. जबाब तुजें ओंठ सोर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगटतलें. सोर्वेस्पोरा म्हजें खोडप जा म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खोडप म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्ट्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब सरसपोरा तुजें बरेंपण परगटतलें. दोनया तूं एकलोच म्हजो बळवासो. म्हजे तरणे पिराये थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मा थावन तुजेरूच पातयेवन आयला. आवयच्या कुसव्यांतसून तूं म्हाका राखताय. जबाब म्हजें ओंठ सोर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगटतलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें. दीस भर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा म्हजे तरणे पिराये थावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पुर्यान तुज्या ओचोर्याचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब सर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगटतलें. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणी न्हू असली वर्ती पदवी देवासून येता आनी आमचे थावन उपजोना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेचे आयदनांनी आमी व्हरता. सगल्या जिनसाच्या कोश्टाचो भार आमी सोंसता पूण चेपोन पडना. आमी गोंदोलाक सांपडटा पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता पूण ओसाद पडना. आमकां खाला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मर्ण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशे कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसा. ह्या भाशेन मर्ण आमचे सोवें आपलें काम करीत आसा पूण तुमचें सोवें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सोत मानलें देखून हांव उलयलो अशें बरयलोलें आसात त्या प्रमाणें भावार्थाचें मन आसून आमी सोत मानता देखून आमी उलयता. आनी जाणां सोम्या जेजूक पुनो जिवंत केला तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जिवन करतलो आनी आमकां तुमचे सांगाती ताचे सोरशी व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक. हे पोरी कुरपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडो. देवाचें उतर हें. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora. Soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बाकी, सोर्गींचें राज खरेंच तांचें. Soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora. Soy solvespora, soy solvespora, soy solvespora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नगरांत आनी ते ते सुवातेर तांकां दोगां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांडग्यां मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय धरात. बोक्षें वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओळखी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरां घरीं भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. तुवें आसतीत त्या वायटाकारांक बरीं करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. पूण खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिनात जातीत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नगराची धूड पर्यान आनी तुमची तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. तो दीस पावतच तसल्या नगरा परस सोदोमाक अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वागानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या सांत फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ताचो विशय सुरवातेक आमी आयकला. जेजून केलां तशें बागेवन फ्रांसीस शावेराचे देखीन आमी करुया. जेजून केलां तशें आनी पयली वस्त जें जेजून आमकांचे पासत केलां तें म्हणल्यार जें आमकां सांत पावलू फिलिपकारांक बरयल्ले चिटींत दुसऱ्या आवेसवरान सांगता. तो देव देवाच्या सुंबाचो, पूण ताणें आपलें देवपण घेवन रावंक ना, पूण सारको कालतो जालो, कुर्सार मरो पुऱ्यान कालतो जालो. The emptying of Jesus, the kenosis of Jesus. जेजून आपणाचीच देवपणाची गोत सोडून एके भाशेन दिल्ल्या भाशेन सारको ल्हान जालो, गोरवाच्या गोठ्यान जल्मलो आनी मरतना ताका एका चोरा भाशेन, किर्मिंदोरा भाशेन मारलो. तर सांत फ्रांसीस शावेराची देख जेजून केलां तशें. सांत फ्रांसीस शावेर एक व्हडले फामिलीन जल्मलो. व्हडले व्हडले फामिलीचे पूत जांचे माय पायचे लागीं आपल्या भुरग्यांक त्या तेंपार शिकोवंक घडटालें, ते एरोपाचे मनीस बरे बरे युनिवर्सिटी शिकूंक धाडटाले. आनी सांत फ्रांसीस शावेराची आवय बापूय बरी गिरेस्त म्हणटच घडटाले, देखून आपल्या पुताक बरें शिकप शिकोवंक पॅरिसाचे फ्रांसाचे व्हडले युनिवर्सिटीन धाडलो. बरो शिकतालो आनी एका दिसाक आपूण व्हडलो शिकून मनीस जातलो हो ताचो आवडो. पूण जेन्ना ताच्या जिवितांत सांत इनास्ते लोयोला आयलो आनी सांत इनास्ते लोयोलान ताचे कानार हीं उतरां परतून परतून गाजयलीं, फ्रांसीस फ्रांसीस सगलो संवसार जिखलो पूण वतमो देंवचाराक दिलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो? फ्रांसीस फ्रांसीस सगलो संवसार जिखलो पूण वतमो देंवचाराक दिलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो? फ्रांसिस्कान ही उतरां कानान आयकलीच न्हय, काळजान घेतली, मनान घेतली, नियाळ्ळी आनी ह्या उतरांचो खरो अर्थ मिनींग ताका कळ्ळो. आनी देखून जी व्हडली व्हडली चिंतनां सपनां आसलोलीं ती सोडली आनी भितर सरलो. जी नवीच वट घडटालो इनास्ते लोयला जेजुईतांची, आनी हे वर्दीन एक निचेव कसो घेतलो, पाप साहेब धाडटा थंय आमी वचूंक, थंय आमी जेजूचो वावर करूंक परगटूंक. तर सांत फ्रांसीस शावियर हे वर्दीन भितर सरून आपणाक he offered himself, he emptied himself. सोडलें, सोडलो एरोपाचो गांव, सोडलें सगळी व्हडली व्हडली जे चिंतनां आसलोलीं ती, आनी आयलो ह्या आमच्या उदेंतीच्या गांवांत. कितले मिसियोनार येतना बोटी बुडून मेले, कित्याक आतांचे बसल्यो बोटी न्हय त्यो, त्यो वाऱ्यान वयता तसल्यो पातमारी. कितले मेले, मरून गेले. आपूण मरतलो जिवो उत्तलो नको, पूण येयलो ह्या आमच्या गोंयांत, येयलो उदेंतच्या गांवांनी आनी ह्या आमच्या लोकां मदीं मिक्स जालो, आमचे भाशेन जालो. जसो सांत पावलू म्हणटा हांव सगटांक सगोट जालो, तेच भाशेन सांत फ्रांसीस शावियर सगटांक सगोट जालो, एम्प्टीड हिमसेल्फ. जेजू भाशेन जेजून आपणाचें सगळें सोडलें आनी आमच्या मोगा पासत सारको ल्हान जालो, गोरवाच्या गोड्यांतल्या शेणांतलो किळो कसो जालो आमचे पासत, तसोच सांत फ्रांसीस शावियरान केलें आनी तो जालो. प्रितीच्या बाबा म्हणिनो गोंयांत येयला तेन्ना न्हूच तो मिशनार, पूण ताका पदवी दिली पाप साहेबान. He was ambassador to the governments of the east, Vatican representative, वातिकनाचो ambassador कसो आयलो. म्हणटकच व्हडली पावर आनी जुट्टी ताका दिल्ली, पूण ही आपणाची पदवी जुट्टी घेवन ताणें बोडाय दाखयली ना. तो ल्हानांतलो ल्हान जालो. आनी जेन्ना ताका असलो व्हडलो मनीस म्हणटोच Vatican ambassador to the east म्हणटोच ताका एक रूम दिल्लो रावपाक, पूण त्या रुमांत पर्यंत तो रावंक ना. तो रूम ताणें पळयली लोक दुयेंत आसा, पिडेंत आसा, त्या लोकांक ताणें आपणाचो रूम हॉस्पिटल केलें आनी आपूण बेश्टो सादोन दितलो. बरे व्हडले बाजीचेर न्हिदूंक ना. एम्प्टीड हिमसेल्फ. जेजू भाशेन, जेजू कितें म्हणटालो, सुकण्यांक गोंठेर आसात, कोल्यांक दोली आसात, मनशाच्या पुताक रावंक खंयच जागो ना. हे भाशेन सांत फ्रांसीस शेवेरान ही एम्प्टीड हिमसेल्फ. ताणें आपणाचो गुंटेर जो ताका दिल्लो तो गुंटेर तें घर पुऱ्यान ताणें हॉस्पिटल केलें. तो सारको आमचे पासत, लोकां पासत, परजे पासत एक सादो किडो कसो जालो. देवाचें उतर परगटूंक हांगा थंय धांवता आनी इतली उमेद ताका. जेजून कितें केलें, सुमार 3 वर्सां जेजू परगटीत रावलो. हांगा थंय मेळटा थंय देवाचें उतर परगटूंक गेलो. तेच भाशेन सांत फ्रांसीस शावियेर आतां गोंयां, आतां पारावाज लोकां मदें तुती करीन, आतां जापानाक मेवता तितले कडेन तो वयता देवाचें उतर परगटूंक. थार घेना जिवाक, आनी इतलो थार घेना तो अशें बरयता, म्हाका दिसता हांव परतून पारिसाचे पॅरिसाचे युनिवर्सिटींत येवन बोब मारीनशें दिसता आनी सांगूनशें दिसता. सगळे स्टुडंट्स शिकतात तांकां सोडात तुमचे युनिवर्सिटीचें शिकोवप, येयात उदेंतीक, कितलो लोक आसा देवाचें उतर आयकूंक आशेता. तर ही उमेद हो ताचो भितर खतखतो उजो पेटलेलो जेजूच्या मोगाचो. तो बरयता आपल्या वडिलाक, ल्हान धाकटीं भुरगीं म्हजीशीं येतात, म्हाका जेवंक पुऱ्यान टायम दिनात, म्हजे लोबाक धरून ओडटात, पातयो पातयो आमकां दोतोन शिकय. कशें हांवें ना म्हणचें ह्या भुरग्यांक, कशें म्हाका पुटवता ह्या भुरग्यांक धांवडावंक. म्हणटोच ताची उमेद भुरग्यां सोबें, जाणटे सोबें, पिडेस्तां सोबें, लोकां सोबें मोगान बोलो, आपल्याचो मोग, आपल्याची काळीज सगळेंच दिलें. आनी शेवटी आशेता वचूंक चायनाक, आनी चायनाक सांतशान ह्या आयलंडाचेर, चायनाचें आयलंड मेनलँडांत वचूंक सोदता. एकलो मनीस ताका सांगता आपूण तुका थंय भितर घेता, आपूण व्हरोंक येता, पूण तो रावता येतलो म्हूण, पूण त्या मनशान ताका घात केलो, येवंकूच ना. आनी आयलंडाचेर ताका जोर पेट्टा असलो आनी एकसुरो, कोण ना. तूं आनी हांव मत्ताना गोडे आमचे मरना, आमचे सोंपे जायती आमची घरची कोणी आसतात. जे भाशेन जेजू कुर्साच्या पलंगार मत्ताना सगळे आपस सोडून गेले, सायबीण माय आनी थोड्योच वस्तुरी आसात, उरलेले सगळे गेले, सगळ्यांनी ताका किकोंत केलो, सोडलो. तसोच सांत फ्रांसीस शावियेर जेजू भाशेन एकसुरो कसो, कोण नासतना, येदो व्हडलो भाग्योन सांत, येदो व्हडलो मनीस एका आयलंडाचेर कोण मनीस नासतना, 2 जाण सुमार मनीस आसात आनी कोण ना, प्राण सोडटा. प्रितीच्या बाबा म्हणिनो हें जावन आसा एम्प्टींग हिमसेल्फ. जशें जेजून आपणाकूच सारको पिळून दिलो, एम्प्टीड हिमसेल्फ टोटली, सगळें सोडून दिलें. तेच भाशेन सांत फ्रांसीस शावियेरान तुवें म्हज्या लागीं विचारलें जाल्यार फादर सांग सांत फ्रांसीस शावियेर कसो मेलो, I would rather say like this, ताणें आपलो जीव झरयलो आनी जेजू पासत मेलो. He was exhausted for Christ, he died for Christ, he gave his whole self for Christ. आपणाची कूड देखून दिली, काबार केली झरोवन. एट the age of 46 मदले पिरायेर सोंपलो. प्रितीच्या बाबा म्हणिनो हें जावन आसा आमकां देख. ताणें जेजू पासत इतलें केलें एट the age of 46. तुवें आनी हांवें कितें केलां? तूं आनी हांव कितें करता जेजू पासत, आमच्या धर्मा पासत, दुसऱ्या मनशा पासत, पेल्या पासत, पेल्याचे सेवे पासत? जेजून पांय धुले आपोसलांचे आनी सांगलें जशें हांवें केलां तशें तुमी करात. तर जेजून आमकां ही वाट दाखयल्या, सांत फ्रांसीस शावेरान तशेंच करून दाखयलां. जाल्यार आतां तुजो आनी म्हजो टर्न, तुवें आनी हांवें जेजून केलां तशें सांत फ्रांसीस शावेराचे देखीन ह्या संवसारांत चलूंक आयचो सेवादोर, आयचें फेस्त तुका आनी म्हाका आपयता. तोच जेजू आनी थोड्याच वेळान ह्या आल्तारा कोमिन्यांवच्या साक्रामेंतांत हाजीर जातलो. ताका आमी घेतले हांव, ताका घेवया, ताची कृपा घेवया आनी ताचे भशेन जावंक आमकां कृपा मागुया. उबी रावया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बाप्पाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या गोरबी समवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, चवथ पदवेदार देव बाप्पाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबानो आनी भयणानो, ह्या वेळार थोडी आमची मागणी, आमच्यो गरजो देवाक आमी उक्त्यो करुया. कोणाक व्हड जावची कशी ताणें सगल्यांचो चाकोर जावचो. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी जेजून केलां तशें ल्हानविकायेचो मारोग चलोवंक आनी आपले पोरजेक जेजूच्या मना पारमणे सेवा दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. संवसारान तुमकां तेवे एकठांय करूं नाकात. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपली सुरक्षा दोळ्या मुखार दवरून आडगां नाडगां करून गिरेस्तकाय आपणावपाची तालणी पयस करूंक आनी पर्यावरणाचे आनी पोरजेचे सुरक्षे खातीर आपली जीण करसूंक तांकां बापाचें बोल मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. भाव भयण कशीं एकवटान जियेतात ती सगळीं कितलें बरें, कितलें सोबीत. परिशदीक वाट चलतना आनी तशेंच बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचे दाखोवणेक तयार जातना आमी सगल्यांक अदीक करून समाजाचे देगेक आसलेल्यांक आपणावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी ताणें आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे देखीन आनी मजतीन आमच्या जिवितांतले तरेकवार कोश्टांक, पिडेक आनी अडचणींक मोगान फुडो करूंक आनी जेजूची खोरी आनी नीज साक्षीदारां म्हूण दाखोल करूंक बापाचें बोल मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी दयेन आयकून घे, त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Bye. म्हज्या बाबा म्हणिल्लो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवेदार देवा बाप्पाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पयसुवेच्या दावाक सविस्पोद मानून घेवं. देवा सोर मनशांच्या तारोका आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरी मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक सांत फ्रांसीस शावियरान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्या आनी पयशिल्या आमच्या बाबा भयणां बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिविताची चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बाप्पा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समरोवंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. उंच तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट गावन परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. सोम्या जेजू तुझे पुनर्जीवन पण परगटा. सोम्या जेजू तुझ्या येण्या आमी ओतवेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिजो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्म दुता, बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्वकारी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सौर पदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. कुमिनांवाचो साक्रामेंत तयार जाला. साक्रामेंत घेवंक तूं आनी हांव तयार आसूंक जाय. आमचे बापा म्हणून फावो ते रेस्पेतान मानान साक्रामेंत घेवंक आमी तयार जावया. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांतीची खुणा दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काचेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काचेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काचेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी वस्तो जेजू जाणें आमा मनशां पासत ल्हान खालती जालो. वस्तो जेजू जाणें आमचे पासत आपलो जीव कुर्सार प्राण दिलो, रगत दिलें. वस्तो जेजू तुज्या आनी म्हज्या काळजांत रावंक येता. नितळ काळीज मनान कोमिनांव घेवंक तयार आसात ती खरेंच सुभागी. सुमया, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमन्यांव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणे बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Asheta kalis आशेता कालीज, आशेता कालीज मोजे. स्वादी केल्या, स्वादी केल्या, स्वादी केल्या तुझ्या. आशेता कालीज, आशेता कालीज, आशेता कालीज मोजे. स्वादी केल्या, स्वादी केल्या, स्वादी केल्या तुझ्या. राखून रावता दिसपटे मेळूंक मोगाक मोज्या. आशेता कालीज, आशेता कालीज, आशेता कालीज मोजे. तानेला तुझ्या, तानेला तुझ्या, तानेला तुझ्या रोगता. जेजू कालीज, जेजू कालीज, जेजू कालीज मोजे. तानेला तुझ्या, तानेला तुझ्या, तानेला तुझ्या रोगता. जेजू कालीज, जेजू कालीज, जेजू कालीज मोजे. क्रुसार तुझ्या म्हाका जो, इतलेंच हांवें मागचें. तानेला तुझ्या, तानेला तुझ्या, तानेला तुझ्या रोगता. Kalaw kori, kalaw kori naka. Ye Jezu moja dirvya, tuka studi maka. Ek votu kalis, ek votu kalis, ek votu kalis moje. प्रार्थुया. प्रितीच्या बाप्पा, सांत फ्रांसीस शावियराच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय. ताचे असले उर्बेवंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोण्याक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें भासायलां तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. आयची मिसाची भेट सोंबरोम लोल्या आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या पाद्री एरेमीत रिबेलो हांकां आमचे दिनवास. तशेंच रोजवर्ल्ड ह्या आमच्या भावाच्या फुडाऱ्या खाल गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासता. आतां फुडलें मीस 6 वाजता इंग्लीश भाशेन जातलें. फाल्यांच्या दिसा मिसाचो वेळ हे पुरी सकाळीं 6, 7, 8 वाजता आनी 9:15 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसेक कळोवचें. ह्या मिसा भेटीन भोक्तीपणी भाग घेतलोल्या तशेंच हें वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. सगल्यांक तुमकां आशिर्वादान आनी कुरपेन बोल्लोली बाग्योन फ्रांसीस शावेराची परब आमी आवडयता. उबी रावया. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. बाग्योन फ्रांसीस शावेराचे मागणें सांगातान करुया. बाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्याक आपणाक जाय तें ह्या वेळार मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटा. आमेन. Francis Xavera, Mora cura, Radisam.